म्हाका बिनविरोध निवडून हाडल्या बद्दल सराचे तसेच माझ्या वांगडचे जे पंच मेंबर आहा त्यांचे सगळ्यांचे हांव परत एकदा आभार मानता। म्हाका तसेच आमचे देवस्थान कमिटीचे आहा अध्यक्ष आणि त्याचे सगळे पदाधिकारी त्यांच्यानी म्हाका सपोर्ट दिला, माझ्या हितचिंतकांनी म्हाका सपोर्ट दिला, त्या सगळ्यांचे हांव आभार मानता। आणि सराकडे आम्ही अशें हें करता की आमची जी कामां उरलेली आहा ती सरान आमकां करून दिवची। आयज आमचे वारकंड त्या गांवान आयज पंचायत आयज डेप्युटी सरपंच आयज बिनविरुद्ध आयज येयल्लो आसा आनी जे आयज पंचायत वारखंड ही आमचे सरपंच आमच्या तशेंच डेप्युटी सरपंचान नीम जाल्लो आसा, तशेंच आमचे मेंबर्स जे खूब बरें काम करता म्हाका दिसता। आनी जे पळय आयज तेंच्यांनी हांगासर बिनविरुद्ध आयज तेंच्यांनी हें दाखयल्लें आसा म्हणजे तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट आपलो सगळे बिनविरुद्ध हें करून तेंच्यांनी आयज ही पंचायत आयज परत डेप्युटी सरपंचांनी अशेंच तेंच्यांनी बरें रावचें म्हाका दिसता। आनी जी कामां आसा ती फुडें बरें करून हें घेवन वयची आनी जी पळय आयज कामां फुडें तेंचे करूंक जाय जाल्यार तितली कामां हांव करून तेंकां दितलो। आनी जी वारकणांक म्हणजे खुबशे वारकणांक कामांय जाल्लीं आसा आनी हेज्या फुडें आनीकूय करून दाखयतलो, कित्याक आतां ऑलमोस्ट तेंच्यांनी हॉट मिक्स हो रोड करून दाखयल्लो। 2 दीस जाले तेजे स्ट्रीट लायटी इनॉग्रेशन करून दिल्लें आसा। तशेंच तेंचे ग्रावंड आसा तो ग्रावंडाचे हांव एज फास्ट आमच्या गोविंद गावडे सर हेकाय मेळोन हे एज फास्ट ऑफ ग्रावंडाचेय बी तेजें फावंडेशन आमी जाता तितलें फास्ट स्टार्ट करतले आनी अशेंच काम तेंच्यांनी रावचें सगळ्यांनी एके कडेन आनी अशेंच काम करून गांवांक जे पळय जाय ते गांवांक तेंच्यांनी दिवचें, लोकांक कितें गरज आहा पळय ती गरज तेंच्यांनी हें करून दिवची आनी तेंकां म्हाजो सपोर्ट सदांच आसतलो।